नमस्कार मित्रांनो, आयच्या ह्या खाशेल्या कार्यावळीन तुमचें स्वागत. आयचो विशयच सामको इंटॉक्सिकेटींग आसा मित्रांनो. बियर वाडयली, बार ओनरान टायट गिरायकाक घरा पावप काय ना, कोण कितलो पिता, कोण कितलो टायट जाता. मित्रांनो, ह्या सगळ्या मुद्द्यांचेर आमी आयज डिस्कस करतले, डिस्कशन करतले. तुमचो पेग भरा, रेडी जाया, प्लेटीन चखना घ्या आनी let start the debate because this is the Amrit Kaal. Just imagine. सोरो मारलो काय देवाक खबर खंयच्यान इंग्लीश भायर सरता. सो हें बंद जावपाक जाय. अरे who you, why, go straight, go straight, go straight, go straight, go back and follow me, ह्या प्रकारची इंग्लीश सोरो पिल्या उपरांत भायर सरता मित्रांनो. आफ्टर थ्री पेग्स आमी we run fast fast home मरे. आणि on that government runs the revenue. I will never be able to drink like earlier times in my favourite bar again. Movin's that statement has destroyed my sessions. He is on holiday, तो आपल्याक जाय तर वागपाक सोदता. पळय मरे, अरे पिल्या उपरांत nobody wants to give me lift home. So that is a major challenge right now. That is big problem. Nilesh, बसपाक मेळना जाल्यार सोरो पिवपाचो कसो? तुमी ऑनलायन अप्लाय करात. हे ऑनलायन मजा ना रे, ऑनलायन कितें आवडलें. दत्तप्रसाद बाब, आमचो तो फ्रेंड आजुनूय येता तुमच्या वायन शॉपार? तो ताणें आज वायन शॉपार पांयूच दवरपाचो बंद केला. तशें जाल्यार ताणें काजू स्टार्ट केला आसतलो. तो काजू is such a purest Goan drink, I tell you friends. काजू काजू म्हटल्यार आतां हांसपाक कितें येता तुमकां? हां, न्ही, काजू म्हटल्यार कितें हांसपाक जाय? Is this a topic of laughing? काजू नाच जाय, नाच जायत चल्ला, खबर आहा? This is a matter of state emergency matter and all you are all are you are laughing. मातशें तरी सिरियसली घेया मरे काजू. हे प्रॅक्टिकली व्हेरी डिफिकल्ट आहा, कित्याक हे कित्याक हो एक comedy programme? No. What no no? Dattaprasad, please enlighten us with the latest rates of premium whiskies, please. A bottle of Johnnie Walker Red Label, which costs 1750 rupees in Goa, is 850 rupees in Haryana and Delhi. आहे तूं म्हणटा Johnnie Walker Red Label cost 1750 rupees in Goa आनी तुवें त्या दिसा म्हाजे 2200 काडले मरे, हें कितें? कितें आसा भितर? अशें भितर भायर, भायर भितर सगळे तरेचे red label, black label, black label, red, भायर भितर सगळे तरेचे, भायर भितर red label, black label. Blue लेबलाचोच, म्हणजे Johnnie Walker Blue Label is one of the most premium brands today, which is consumed by the high end clientele. So ती गोंयान आसा 21,000. त्या दिसा हांव ब्लू लेबल घेवपाक येयल्लो तुज्या कडेन दत्तप्रसाद, जाणा, पण घेतली ना हांवें. Very bad. Nilesh बाब, प्लीज, कित्याक घेवंक ना जाणा, एक विचार येयलो, ब्लू लेबल पियोया काय होम लोन इन्स्टॉलमेंट फारीक करुया? Don't laugh, म्हाका मजाक पसंद ना. मोवीन, मोवीन एका बाराचेर उलयता. थोडे आमच्या गोंयान अशा वाटेर मेळटा ते सगळ्या बारांक एटेंडन्स दीत वयता, present sir, present sir, present sir. Nilesh बाब, if such a customer is full fire, then what? So it's a responsibility of bar owner to drop. हें कितें मायकल बाब, निलेश बाब कितें म्हणटा पळया. मातशें पुरो कर पळय, टायम जालो. ए हय मरे, टायम जालो मरे, म्हाजोय टायम जालो. I think nobody should support drink and drive. ना ना ना, तें टेंशन ना, गोंयान ड्रिंक एंड ड्रायव करपाचें ना रे. पण कशें आहा, म्हाजें कशें आहा की म्हाजें सदचें बार घरा कडेन लागीं आसा, सो हांव बारान वयतना चलत वयता आनी येतना मागीर रस्तो मेजीत वता. पितकच मरे पितकीर आतां आमी, तुमीच म्हाका दिसता एक व्हिडियो घातिल्लो, कोण तरी ती थार पांयान चलयतालो. दोन क्वॉर्टर जातकच थार, एसयूवी, फियाट सगळे फाटकुळे मारून सुद्दां हाडपी आमी. कितें आसूं न्ही, पण एक गजाल खरी आहा, बार हो वायन शॉपाचो बापूय काय वायन शॉप ही बाराची जन्मदाता काय खबर ना आमकां, पण कितलींशींच दसकां गोंयान वायन शॉप आनी बारां भाव भाव कशे रावतात, भाव भाव कशे आसा, ह्या गजालीचेर आमकां अभिमान आसपाक जाय.